भुरग्यांनो, एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड ह्या चॅनलान तुमकां माये मोगाचो येवकार। आयज आमी इयत्ता 9वीचे कोंकणी पुस्तकांतलो सोरोप समज आनी गैरसमज ह्या पाठा वयले कांय प्रश्न आनी जापो पळोवया। 1. पोरण्या लघुकथांनी सोरपा विशीं कसले वर्णन केल्ले आसता? जाप: पोरण्या लघुकथांनी सोरपा विशीं वर्णन केल्लें आसता की वाड्यात पुरून दवरिल्ल्या खजिन्याची राखण करपाक त्या जाग्या भोंवतणी तो भोंवता। प्रश्न 2. लेखकान ह्या पाठांत खंयच्या विखाळी जिवाण्यांचो उल्लेख केला? जाप: लेखकान ह्या पाठांत नाग, कांडेर, घोणस, फुरशे ह्या विखाळी जिवाण्यांचो उल्लेख केला। प्रश्न 3. दूध पिवपाची पाळी सोरोपाचेर केन्ना येता? जाप: खूब तान लागून लेगीत जेन्ना पियेवपाक उदक मेळना तेन्ना कांय उपाय ना जावन सोरोपाचेर दूध पिवपाची पाळी येता। प्रश्न 4. दुखापत करपी मनशाचो उगडास दवरपा इतली तांक सोरपा कडेन कित्याक नासता? जाप: दुखापत करपी मनशाचो उगडास दवरपा इतली तांक बूद सोरपा कडेन नासता, कारण कुडीचे तुलनेन मेंदू ल्हान आसता आनी बुद्धीक लेगीत सामको उणो आसता। प्रश्न 5. पुंगी वाजयतकच सोरोप फोंडो काडून कित्याक धोलता? जाप: पुंगीचो आवाज सोरोपाक आयकूंक येना, पूण ताका ती पुंगी दिसता आनी कोण तरी हल्लो करपाक आयला अशें समजून आपल्या रक्षणा खातीर सोरोप फोंडो काडून धोलता। भुरग्यांनो, जर तुमकां ह्या व्हिडिओतले कंटेंट आवडले असल्यार सबस्क्राईब अँड शेअर टू युअर फ्रेंड्स। सकयल दिल्ल्या दरेका प्रश्नाची जाप 40 ते 45 उतरांनी बरयात। प्रश्न: सोरपा संबंधात मनशाच्या मनात कसले गैरसमज आसात? जाप: सोरपा संबंधात मनशाच्या मनात जायते गैरसमज आसात। ह्या गैरसमजांनीच सोरोप अणिना फुडें मनीस भियेता। सोरपा विशींच्यो अंधश्रद्धा ताका कारण आसा। पोरण्या वाड्यात पुरून दवरिल्ल्या खजिन्यांची राखण नाग सर्प करता। नागाक मारल्यार नागीण आपल्या घोवाच्या मरणाचो बदलो घेवपाक बायलेच्या रुपान त्या मनशागेर येवन ताका मारता। दरेक जिवाणें हे विखाळे आसता। सोरपाक दुखयल्यार रातचो येवन तो घास मारता। प्रश्न 2. सोरोप जाती विशीं मनशाच्या मनात गैरसमज कित्याक निर्माण जाता? जाप: सोरपा विशीं मनशाच्या मनात गैरसमज अंधश्रद्धेंतल्यान तयार जातात। जायत्या काणया कथांनी सोरोप पोरण्या वाड्यांतल्या गुप्त खजिन्यांची राखण करता अशें वाचूंक मेळटा। सिनेमांतूय नागीण बायलेचें रूप घेवन बदलो घेवंक येता अशें दाखयतात। नाग पंचमीक सोरोप घेवन येवपी सांगतात की सोरोप दूध पियेता। सोरोप पुंगीच्या आवाजाचेर धोलता, दुखयल्यार दूख धरून रातचो येवन घास मारता। ह्या सगळ्या खातीर सोरोपा विशयी गैरसमज निर्माण जातात। थँक्स फॉर वॉचिंग।